आमचं रायायलो. नमस्कार सर्वांक. दिसाचे शूटिंग झाले, आता रात्रीचे शूटिंग करून बैसरल्या रेस्ट ना. आता 7 वारा शूटिंग स्टार्ट. आता इक्विपमेंट्स रेडी करतात, हांगा रिहर्सल जाते. तांकां डिस्टर्ब करचे नाका, आमी तिशीन या. च्या पिवंक जायल्ल्यांक च्या आणि उदक पिवंक जायल्ल्यांक उदक पिवन शूटिंग स्टार्ट केले. आजे सुरू झाले. तू मेरे से प्यार करती है या नहीं करती, ये बता दे तू बस. नहीं, मैं तेरे से लास्ट बार पूछ रहा हूँ, तेरा मेरे से प्यार है या नहीं. 2 कॅमेरा ट्रायपॉडावर सिरकावन रेडी झाल्यात. हांव तुमकां आज लायटिंग कशें करचें म्हूण सांगून दिता. लायटिंग करचें विधान: पयलें वायर होल्डराक सिरकायचे, ताज्या मागीर ते वायर काडून घरच्या फाक्याक बांदीचे आनी कनेक्शन दिवचे. त्या दाळा लायट पेट्टा. समजाले मू. आता आमच्या रोनाल्डो लेस्कान दिल्लो लायट टायटस 300 शूटिंगाक रेडी करतात. ताका एक ब्लू जेल घालून फुल्ल जिग्गा. याबो पुता जागी पुता. सुपर. रे करता बळे ये बे करता बळे. आता स्पॉटलायट सिरकायतात, हातान दोरी आणि पुरा काण घेवन कालें करतात. म्हाका बेन दिसता. आता अजें घालें काही. फोटो घे. अळरे फोटो नीट रावनी काढी येत. बाग्गाचे म्हण गरज ना. एक काही पुरा लायटिंग करतात. एक पुटी बोल्यांत काही, एक पुटी गोट्यांत काही, एक पुटी तोटांत काही आणि एक पुटी रांच्या गोडांत काही. काकसान करनातल्या पुरो. या लायटाचे नाव पारकॅन आणि आम्ही एका पार म्हण नापोवचे. पार अंगा लीना बाई तिळच्यान बिझी कोणाचे पेट्टा गे म्हणून. एकटी ऑन करा रे. अल्लू पिल्लू पंडरे अल्लू. आता रात्रीची 11:30 वरां झाली. आता जेवण जेवचे. जेवण जाऊन पॅकअप केले. पॅकअप करून आम्ही बैसरताना 1 वरां झाली. सो आयसो व्लॉग हांगासर संपता. सो आजचे आजीक परो फाल्याच्या फाल्यां पळया. तुम्ही पळयल्याक देव बरें करूं. सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग. बाय.